सो ह्या हितून कितें जाता आतां तो कितें सांगता आमकां की महाभारत आतां तो जो युद्ध कुरुक्षेत्रान तो जाल्ली पळय तो युद्ध तो एक बेश्टो बारीकसो युद्ध असो नासलो, तो सामको व्हडलो आसलो. लायक तितून खूब जाणांची मृत्यू जाल्या आनी तो असो आसलो जितून फक्त शंख वाजोवन हें करूं ना, पण ढोल बीन आसले ते बीन तेचो यूज केल्लो. आनी अशें म्हणटा की ह्या युद्धान ऑर खंयचो युद्ध जाता तेन्ना कितें कितें घडटा, कितें जाता तें सगळें स्विकार करचें पडटा म्हणून. आतां ह्या युद्धान खूब जाणांची मृत्यू जावपाची आसली, खूब जाणांक खूब त्रास जावपाचो आसलो. तशेंच आतां आमी सुद्दां खंयची वॉर धर, खंयचो युद्ध धर, हितून अशेंच न्हू की फक्त जे कोण खेळटा वा जे कोण युद्ध करता तांकांच तेंचोच जीव वचना, पूण बाकीच्यांचो सुद्दां जीव वयता तितून. अशें सगळ्यांक थोड्यांक जेवण मेळना त्या टायमार, थोड्यांक खूब त्रास जाता. सो तो तसो म्हणटा.